नमस्कार, हांव प्रिंस जेकब आनी तुमी पळयता चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से. इश्टानो, संवसार एक माची म्हणटात आनी हे माचयेर आमी सगळे कलाकार. आतां कलाकार म्हणजे एक तियात्रिस्टूच न्हय, एक फिल्म एक्टरूच न्हय, पूण सगळे कलाकार जे संवसारांत जे येतात ते आप आपली भुमिका करतात. आयज म्हजे बरोबर आसा एक कलाकार जाणें एका पुताची भुमिका केल्या, एका भावाची भुमिका केल्या, ल्हान भुरग्यांत एका बापायची भुमिका केल्या आनी खासगी जिवितान सद्याक पाद्रीची भुमिका करता आनी तो म्हटल्यार फादर आवे मारिया. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palcar cam kotão radis. Ami teatris, mola de gram che são wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. फादर, येवकार तुमकां चॅनल 8चे डायरेक्ट दिल से ह्या प्रोग्रामांत. देव बरें करूं. फादर, डायरेक्ट विचारता क्वेश्चना, तुज्या मनान कशें आयलें पाद्री जावपाक? ही कार्यावळ डायरेक्ट दिल से म्हणटच सरळ काळजांतल्यानूय हांवूय तुका सांगता. येस. जेन्ना ओल्ड गोवा बाजिलिकेन जेन्ना फादर जॉर्ज आसलो आनी रेतीर चलताले इस्कॉलाच्या भुरग्यांक आनी ते SSCचे भुरगे आनी थंयसर लायट ऑफ द वर्ल्ड, रायट? लायट ऑफ द वर्ल्ड मुवमेंट. थंयसर तो रेतीर चलता आसतना म्हाका एका दिसा सातिजमा मुखार मागणी करता आसतना दिसलें पाद्री जावपाक. म्हणटच तेन्नासून पाद्री जावपाचें एक आवडो म्हणजे काळजांत भितर सरलो. फादर, प्रोग्रामां जायते आमी कलाकार हाडटात, ते हाडटात, पूण पयलेच फावटी हांवें एका पाद्री हाडला. पाद्री जावन आसा आमचो मुख्य भाग आमच्या क्रिस्ती धर्मांत. सो तुका केन्ना दिसलें तुका देवाक भेटोवचें, म्हणजे खंयचे पिरायेर तूं गेलो पाद्रीपणांत? म्हाका ल्हान आसतना पाद्री जावंक दिसतालें, पूण मागीर तें हांवें मातशें मुखार घातलें. मागीर हांव म्हजें ग्रॅज्युएशन जालें म्हणटच मागीर हांव भितर सरलो. ओके. आतां ही खबर म्हजी सांगता. हांव डॉन बॉस्कोंत ऑरेटरी बॉय आसतलो तेन्ना म्हाकाय ते पाद्री करूंक वताले, पण हांवें म्हटलें पाद्री मागीर SSC जाल्या उपरांत पळोवया. मागीर म्हजें मन बदललें आनी हांव तियात्रिस्ट जालो आनी तूं देवाचे कृपेन पाद्री जालो. पाद्री जावन तुका खंयचे गजालीचो अभिमान भोगता? पाद्री जावन म्हाका एक गजालीचो अभिमान भोगता की म्हज्यान आमची कोंकणी भास लोकां मदें विस्तारूंक जाता. जावं बरीं प्रवचनां करून लोकां लागीं उलोवन लोकांक कोंकणी भास ही तांचे मॅगझिन्स बी वाचूंक दिवंक हांव तांकां प्रोत्साहीत करता. आतां एक पाद्री म्हणजे एक क्रिस्ती धर्माचो वडील कसो. आतां तुवें कसली चॅलेंजीस फेस केल्या ह्या पाद्री जावपाक? पाद्रीपणाच्या जिवितांत आव्हानां चॅलेंजीस जायतीं आसतात आनी ते परिस्थिती प्रमाणे तांकां फुडें करचो पडटा. तांकां अमकेंच एक यार्ड लायन आसना कशें करपाचें तें, पूण ती परिस्थिती येता ते भशेन जशे भशेन सिट्युएशन येता ते भशेन तुवें करपाची. ओके. तूं कसो हँडल करता प्रेशर आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी? प्रेशर आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी हँडल करपाक एक सोंपें म्हणल्यार मागणी. आमी आख्खो दिसभर वावर केल्या उपरांत मागीर हें मागण्यांचें जिवीत पळय आसा तें आमकां आदार दिता पाद्रीक अदीक करून. जेन्ना आमचे सगळे हुस्के कोंती आमी जेजूच्या पांया मुखार दवरता सायबिणीच्या आदारान आमकां भितरल्यान मेळटा एक नेट अदीक तरेचो. केन्नाय तरी तूं रिपेंट जाला पाद्री जालो म्हणून? पाद्री जाला म्हणून हांव रिपेंट केन्ना जावं ना. म्हजें पाद्रीपण म्हणजे तुका केन्ना दिसलां पाद्री जालोलो परस आनी कोण जालोलो जाल्यार अदीक बरो आसलो म्हणून? तशें केन्ना दिसूंक ना म्हाका. ओके. फादर, आमकां दिसता की एक पाद्रीचें जिवीत सोंपें
तांची मीस म्हटलें काबार. म्हाका सांगशी एका पाद्रीचो दीस कसो सुरू जाता आनी कसो सोंपता? आतां म्हजो कसो आतां तो हांव सांगता. म्हजें सगळे पाद्री जे म्हज्यान जनरली सांगूंक जावचें ना. तुजो दीस कसो सुरू जाता आनी काबार कसो जाता? हांव सकाळीं उठ्ठा, सुमार 5:45 उठ्ठा, कित्याक मागीर 6:30 मीस आसता. आनी उठोन मागीर सगळी आमची तयारी जाली म्हणटच आमचे मागणी आसता. ते सकाळचे मागणी आमी करूंक जाय, वैसपीचे मागणी ते करतात. मागीर मीस जालें म्हणटच मागीर थोडोसो वेळ आमी ध्यान करूंक करता. ध्यान म्हळ्यार मेडिटेशन, देवाच्या उतराचेर आदारान तें मेडिटेशन करप. मागीर आमचो नास्तो बी जालें म्हणटच मागीर आमचें ऑफीस सुरू जाता. ऑफिसान जायते भाशेचो लोक येता, जायते आपले प्रश्न घेवन येतात आनी कितें घेवन येतात. जायते फावटी केन्ना नास्तो चुकयचो पडटा, तांकां एटेंड करता आसतना बेगीनूय येतात. पूण आमी तें करतात ते भाशेन. मागीर दनपारचें जेवण बी जालें म्हणटच थोडोसो विसो आनी मागीर तूं इस्कॉलूय हँडल करता पळय. तितून कितें तुजो वावर कितें इस्कॉलान? आतां आमचे दिवसेची इस्कॉला म्हणल्यार थंयसर आमी फायनान्शियल एडमिनिस्ट्रेटर इस्कॉलाचे. ओके. पूण आमी दुसरे हितून आमकां मिसळ जावचें पडटा, कित्याक आमचें एक आसणें लोक घालून इस्कॉलांत एक पासय मारली म्हणटच जावं टिचरांक तशेंच भुरग्यांक एक वेगळेच तरेचें कितें जाता. आतां फादर, तूं पादविगार आसा म्हणटच तुजेशी वेगळो वेगळो लोक येता, वेगळे वेगळे प्रश्न घेवन, प्रॉब्लेमां घेवन. सो ती कशी हँडल करता तूं? ते प्रॉब्लेमा प्रमाणे करचें पडटलें. ओके. सो तुका केन्ना दिसता की ही प्रॉब्लमां सगळी आपलीशी घेवन येतात ती? जोडशें दिसता तुका केन्ना? चडशीं प्रॉब्लेमां जर आमी तांची बरे भशेन आयकत ती थंय सुटावी जातात. तांचे लोकांचे कोण आयकोना देखून ते आमचेशी येतात. आनी आमी जर बरे भशेन कान दिवन आयकल्यारूच पुरो ती जाली, सॅटिस्फाय जातात. जायतीं प्रॉब्लेमां काजारी जिवितांतलीं येतात, डायवर्साक कोणें हें करता तें. सो तांकां तुजें सांगणें कितें? अशी जायती प्रॉब्लेम येतात काजाराची. आनी आतां काजार म्हणल्यार आयज ते तसलो साक्रामेंताक तितलो वालोर कसो दिल्लो दिश्टी पडना. आनी काजाराचो साक्रामेंत हो एक घडलेलो साक्रामेंत सदांच सांबाळपाक जाय. आमी पासून आमचेशी येतात तेन्ना आमी जाता तितली तांकां समजायता. पूण जायते फावटी दोगूय जाण आपल्याच वाद्याची आसतात आनी ती एकठांय येवपाक सोदिनात. म्हणजे तेंचे मदें इगो आसता इगो आसता. की आपूण रायट आसा, तो म्हणटा तें म्हणटा आपूण रायट आसा, तो म्हणटा आपूण रायट. हितून तुमी भितर आसता. हय. सो इट्स व्हेरी डिफिकल्ट दिसता म्हाका. डिफिकल्ट, बरें डिफिकल्ट सेटल करपाक. इवन बिशप सावजां पासून ते डिफिकल्टूच जाता तांकां पासून जायना. फादर, तुजी कसली आवड, म्हणजे तुजी हॉबीज कितें? पाद्री जावन न्हय, पाद्रीपण सायडीन दवर, एज अ ह्युमन बींग, तुका कितें आवडटा करपाक? म्हाका चडशें रोवपाक. म्हाका थंयसर हांव जागो आसा थंयसर शेत रोयतात. ओके. आतां सद्याक तूं आसा थंय? थिंगा कांय ना, रोवपाचें ना. पूण हांवें धाकटें किचन गार्डन केलां आनी झाडां, फुलांची झाडां बी ती रोयता. ओके. ओके. तूं एक रायटर. कोंकणीच्या मळार तुवें जायतें योगदान दिलां. म्हाका उगडास आसा दर म्हयन्याची रोटी, एक म्हयनाळें तें येतालें तें म्हाका दिसता कितलींच वर्सां तुवें थंय तुजें योगदान दिलां. ते भायर गुलाबाचेर तुजें बरोवप आसता. फादर, तूं तियात्रूय बरयता? तियात्र हांवें तसो बरोवंक ना, पूण तियात्र बरयता तांकां आदार दिला. पूण हांवें एक ऑपरेटा बरयल्लें सांता तेरेजिनाचेर. तें केन्ना? सांता तेरेज हितून आसतना, सेमिनारीन आसतना? सेमिनारीक शिकता आसतना पाद्री जाताच बरयल्लें तें. सालिगांव सेमिनारीक हांव शिकयतालो तेन्ना बरयल्लें. आनी तें तुमी डायरेक्ट केल्लें. तें सांता तेरेजा पर्मळीक साळप, आमचे कार्मेलीट पाद्रीचें. ओके. हांव आनी फादर वालेरियान दोगूय डायरेक्टर आसले. ओके. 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 तुका तुवें केन्नाच एकसुरो सजमला? एकसुरो केन्नाच दिसलां तुका इतलो लोक आसुनूय आपूण एकसुरो म्हणून? म्हाका तशें दिसना, कित्याक म्हजो तसो मेकळो वेळ म्हूण आसना बिश्टो बसून काडपाचो. कितें ना कितें करीत आसता. कितें करीत आसता, वाचता नाल्यार बरयता ते भशेन. सो तूं एकसुरो तुका दिसना? अजून दिसोंक ना फुडाराक. ओके. ओके. आनी तूं एकसुरो आसोय शेकना, कित्याक तुका देवाच्या मळ्यांत वावर करपाची हॉबी आसा, बरोवपाची हॉबी आसा, कितें पळोवपाची हॉबी आसा, दुसऱ्याचें आयकोपाचें
ती तांक आसा तुका कळ्ळें तुज्या मनान कशें आयलें पाद्री जावपाक तुवें सांगलें की थंय जेन्ना तूं गेलो फामिलीन कसो तुका तेंको दिलो फामिलीन तेंको दिलो म्हणजे कितें जालें तेन्ना म्हणजे ग्रॅज्युएशन जाता तेन्ना डॅडीक सांगूंक भिरांत दिसताली ओके तो अपोज करतलो आसलो पूण मामीक सांगलेलें हांवें पाद्री जावंक येता म्हूण पूण मागीर हांवें चीट बरयली रैतुराक सालिगांवचे रैतुराक आनी ते चिटीक बिशप राहुलान रेस्पॉन्स दिलें तें मामीच्या हातांत पडलें मामीन डॅडीक दाखयलें आनी मागीर ते भशेन तांकां तें गमलें सो मागीर ती अंडरस्टँड जाली आतां तुमी फामिलीन कितलीं भावणां आमी सगळीं म्हणून 5 हांव व्हडलो आनी 2 जाण भाव आहात 2 जाण भयणी आहात एकली भयण माद्र जाल्या सो असोच आमचो धर्म फुडें वेतलो जाल्यार आमकां पाद्रीची गरज आनी एक म्हणणी आसा पीक जाय ती पूण कामदार कमी हांव आवय बापाय लागीं मागतलो आसलो तुमकांय दिसता भुरग्यांकूय आवड आसा पाद्री जावचो तांकां फुडें वचोंक तेंको दिवचो फादर म्हाका सांग पाद्री जावन तुका खंयचे गजालीचो अभिमान भोगता तूं पाद्री जाला तुका अभिमान कित्याचेर भोगता म्हज्यान सगल्यांक एक भशेन कोणाचे लागीं म्हज्यान उलोवपाक जाता वचून कोणाकूय अशें करून कॉम्प्लेक्स नासतना जावं व्हडल्या मनशा सरचें आनी ल्हान मनशा सरचें एकेच भशेन म्हज्यान उलोवपाक जाता डिफरन्शिएट करून नासतना ओके फादर म्हाका सांग बिगस्ट चॅलेंज तुवें पाद्री जावन कितें फेस केल्या बिगस्ट चॅलेंज हय बिगस्ट चॅलेंज पाद्री जावन फेस केल्या म्हणटा ती हांवें लोक आमची भास तितली उलोवंक सोदिना तांकां बोगोर बोगोर सांगता पूण ती आडेचीच भास उलोवपाक तांकां अदीक बरें दिसता आनी खास करून आतां भुरगीं यूथ हय सो हे यूथांक तूं कसो मोटिवेट करता युथांक हांव ती सदांच म्हाका जाप करता जापयता तेन्ना हांव ती गूड मॉर्निंग म्हणत जाल्यार वचून तांकां देव बरो दीस दिवं म्हणटा देव बरी सांज दिवं म्हणटा पूण आतां ती यूथ जाणात म्हाका देव बरो दीस म्हणूंक जाय म्हूण पूण दुसरो सायडीन कोण आहा ताका गूड मॉर्निंगूच म्हणटली पूण तेंची ती एकल्या देव बरो दीस म्हणटली आतां तूं कसो हँडल करता सगलो प्रेशर आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी हांवें सांगलें ते भशेन मागणी नासतना एक सारकें हँडल करूंक एकदम मुश्कील मागण्याचो वेळ मागण्यांक दिवंक जाय तो हांव दितां जावं रोजार तेस हांव चुकयना मागीर दुसरी मागणी बी आसा ती हांव करताच हांवूय तियात्र बरयतना पयलो हांव मागणें कोत्तां आनी तियात्र बरोवंक सुरवात करता आनी म्हणटा सायबा लेट एवरी वर्ड फ्रॉम माय माउथ बी योर्स म्हज्या तोंडांतल्यान वा म्हज्या हातांतल्यान जी उतरां येतात ती तुजी जावं फक्त तूं तुजो सेरमांव कसो तयार करता हो बरो प्रश्न हांव सुरवातेक आनी मागीर जायतीं वर्सां पासून हांव म्हजो सेरमांव सोमारा दीस सुरू करतालो सोमारा दिसान वाचलें आनी मागीर हांव चिंततालें फुडल्या आयताराचेर तें आख्खो तो सगलो मागीर मोतीक घेवतालो मागीर हांव तो सेरमांव आख्खोच बरयतालो बरयलो म्हणटच हांव जाणा कितें सांगूंक जाय तें बरयना जाल्यार मागीर कितें आमच्या मनांत जायतें आसता येता तितलें सांगूंक तो मागीर सेरमांव लांब जातालो पूण ल्हान सेरमांव करपाक चड तयारी करची पडटा व्हडलें सेरमांव करपाक तयारी करना तुका केन्ना कोणें म्हटलां फादर सेरमांव केद दो सांगता रे केन्ना म्हटलां कोणें म्हाका तशें म्हणूंक ना आनी आयकूंक दिसता कित्याक तुजें सेरमांव म्हाका दिसता शॉर्ट एंड क्रिस्प हय हांव शॉर्टूच करता तें पूण ताका जायती तयारी आसता पळय जेन्ना कितें ल्हान करचें पडटा ताका सगळें तितून भितर घालचें पडटा व्हडलें कोत्ता तेन्ना कांय प्रॉब्लेम आसना तुका जाय तसो फ्लो मेवता तूं पाद्री जावंक नासलो जाल्यार कोण जातलो आसलो पाद्री जावंक नासलो जाल्यार गुडेक हांव दोतोर जावपाचो दोतोर एकूच पाद्री जावन तूं लोकांची सेवा करता आनी दोतोरूय जावन तूं लोकांचीच सेवा करतलो आसलो तुका तियात्राच्या मळार तूं कांय ना पूण हांवें पळयलां ते भाशेन तूं तियात्राक आनी तियात्रिस्तांक भरपूर तुजो तेंको दिता ज्या गांवांनी तूं पादविगार पाद कुर्जावन वता त्या इगोर्जांनी तूं तियात्र करता तुज्या युथाच्या भुरग्यांक तूं नाटकुलीं वो कितें वो तियात्र करपाक फुडें काडटा म्हाका उगडास आसा म्हज्या तियात्रांत रायचें भुरगें तें आमचें माजोर्दा काजार जालां आनी फाटल्या तियात्रांत सांत पाद्र पियो म्हज्या तियात्रांतलें ब्रिसिला तें म्हणटालें की आपूण तियात्रीस्ट जालां तुका लागून म्हणून स्टेजीर पासून सांगलां तेणें सो तूं ह्या भुरग्यांक कित्याक फुडें काडटा तियात्रांत
तियात्रांत एक्टींग करपाक म्हाका पयलीं सारकी भिरांत दिसताली. पूण जेन्ना हांव सालिगांव सेमिनारींत पावलो पयल्याच वर्साक एडमिशन केलें तेन्ना फादर फ्रेडी जे दाखोस्ता थंयसर आसलो आनी तो आपली 2 नाटकुलीं वर्सां करतालो. म्हाकाय ताणें एक रोल दिलो. म्हाका सारको कडकडो येयलो त्या रोलाक. पूण ना जातलें म्हणूंक लागलो. पसरकाराचो रोल दिलो म्हाका ताणें आनी तो केलो धोती बी घालून केलो हांवें. आनी दुसरे फावटी ताणें म्हाका रोल दिलो तो जाणटी मावशी. ओके. आनी ते मिश्यो आसले कांय बरे म्हाका ते काडूंक लायले ताणें म्हाका कशें. ते काडले मातशें दूख जालें म्हाका पूण मागीर आनी दवरूंक ना ते केन्नाच. पूण तोय रोल बरो जालो. म्हणटच म्हाका दिसलें जेन्ना आमकां एक माची मेळटा तेन्ना आमच्यांनी आमचे तालेंत दाखोवपाक जातात. आनी हेंच मनान धरून हांव आतां वेताचे फिरगोजेन भुरग्यांचेय जिवितांत एक गूण आसतात ते तांकां एक माचयेर दाखोवपाक हांव तांकां एक सवयीक दिता. हांव सदांच म्हणटा फादर, तियात्रीस एक पाद्रीच कसो. पाद्री पुलपित्रार रावन सरमांव सांगता, आमी तियात्रीस पालकार रावन सरमांव सांगता. आमचें सरमांव रीत देखीचें जावपाक जाय आनी लोकांक मानता तसलें जावपाक जाय. हें हांव सदांच सांगता आनी हांव हें सदांच करीत आयलो. फादर, तुवें जायते बूक बरयल्या. कांय बुकांचीं नांवां? हांवें पयलोच बूक बरयल्लो तो हांवें रेंदरांचेर, रेंदेर माम आनी ताचें जिवीत म्हणटा तो सोद वावर करून बरयला, रिसर्च करून बरयल्लो. ओके. हाजेर कितें आतां? कितें रिसर्च? वाकूर रेंदेराचें जिवीत कशें आसता, मागीर तांची उतरावळ कितें आसता, मागीर ते कसलीं कसलीं कांतारां म्हणटात, तांकां कितें करून इन्स्पिरेशन मेळटा. आतां हें बरोवपाक म्हाका सोंपें जावंक ना. बरोवपाक म्हाका रिसर्च करची पडली. हय, पेडणे मागीर सांगे मागीर तांची भासूय कशी उलयता तें सगळें घालचें पडलें हेजेर. ओके. तो पयलोच बूक म्हजो तो जाल्लो रेंदेर मामाचेर. मागीर हांवें आनीक 3 पुस्तकां काडलीं जे हांव सेरमांव बरयतालो तेंचे. ABC 3 वर्सां आसतात आमचे. म्हणजे तुजे सगळे सेरमांव तेजे? सेरमांव आयताराचे सेरमांव जे बरोवन दवरतालो ते बुकांची काडले हांवें. ते असली बुकां केल्लीं ABC भशेन. मागीर हांवें आनीक एक पुस्तक काडलें म्हणजे 25 वर्सांचें पयण, म्हणजे 25 वर्सां पाद्रीपणाची कशी गेली ती. आनी मागीर तें एक पुस्तक काडलें हांवें सांता तेरेजिनाचें परमळीत साळो, तेंय काडलें. अशीं 6 पुस्तकां काडलीं हांवें आतां पासून. हालींच हांवें आयकलां तुवें एका तियात्रान काम केलां म्हणून. तें तियात्राचें नांव? तें रगत राणे वो धवे. हांव जाणा कित्याक म्हजें फूल बँड तुमच्या तियात्राक आसलें. हांवें आयकलां तितूंत एक तुवें बरी भुमिका केल्या म्हणून. हय, कोंकण्याची हिंदू जावन. कितें दोतोर बी घालून? दोतोर घालून सगळें घालून. ओके. आतां फादर सेरमांव कशें सांगता तें हांव जायत्या जाणांनी पळयल्या. ताजें एक्टींग जबरशें कोणें पळोवंक ना. पळोवपाक आवड आसा तर पळोवन घेवया. कितलीं जाणां झुजतात ते आमच्या गांवांनी उक्तेपणी दिश्टी पडटा. मेगा प्रोजेक्ट हाडून अधिकृत परवाने नासतना पासून कितलीं रानां कातरून काबार केली. शेकड्या पयलींची पुर्विल्लीं कितलींशीं झाडां कातरून गोंयच्या पर्यावरणाचो इबाड केला. फादर, तुवें क्रिस्ती मळार पुरजे पासो जायतें केलें, कोंकणी पासोतूय जायतें कोत्ता आनी आतां तुवें आमकां तुजी झलक आमी पळयल्या. बेस बरो रोल केला. आतां फाल्यां तुका हांवें म्हटलें फादर म्हज्या तियात्रांत येता, कितें म्हणटलो? तियात्रांक तशें येवपाक आवड आहा जायती, पूण म्हज्यान तो फूल टायम दिवपाक जायना. केन्नाय केलो जाल्यार फॉर एक पास्ट टायम असो एक 1-2 तें केलें जाल्यार ओके. बरें फादर, म्हाका एक सांग, जे कोण भुरगे फुडाराक पाद्री जावंक सोदतात तांकां तुजो संदेश कितें? पाद्रीपण म्हणल्यार एक आपोवणें नासतना सेमिनारीत वचूंक जायना. आतां तें आपोवणें कशें येता? आपोवणें आमच्या घराब्यांतल्यान येवपाक जाय. घराब्यांत मागण्याचें जिवीत आसपाक जाय आनी मिसाक आवय बापूय वेतात तेच भशेन आसपाक जाय ती. फादर, अशें म्हणटात की घरांत आवय बापूय कितें कोत्तात तीं भुरगीं पळयतात आनी त्या प्रमाणे भुरगीं वागतात आनी वाडटात. सो गरजेचें म्हणटा तें घराब्यांत पयलो एकवट, देवस्पण आनीक बरी रीत देख शिकोवप भुरग्यांक. त्या प्रमाणे त्या भुरग्याचें मन जाता. सो आतां कोणाकूय एक आवड आसा पाद्री जावंक
ताणें कितें करपाचें? आवड जेन्ना येतली बिश्टी येवची ना आवड एक तरी ताका कोणी तरी ताचो मॉडल कसो ताका एक थोडी गांवचो पादीगार जातलो पातकूर जातलो आनी मागीर घडीक माय बायचें जिवीत ताच्या दोळ्या मुखार तो दवरतलो आनी मागीर ताका ती आवड येतली बेश्टी येवची ना आवड. तर इश्टानो, आवड आसा, तियात्रीस्ट जावं येता, दोतोर जावंक जाता, इंजिनियर जावंक जाता, पाद्रीय जावंक जाता. तर फादर, तूं आमच्या स्टुडियोन आयलो, आमकां तुजो किमती वेळ दिलो म्हणून काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुका फुडलें कार्य आमचें धर्मीक कार्य करपाक देवान तुका बरी भलायकी आनी सावथ दिवची म्हणून मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. तुमकांय बरें आवडटा आनी डायरेक्ट दिल से हे कार्यावळीक तुमी म्हाका आमंत्रण दिल्ले पासत तुका आनी आमच्या जॉयविन बाबाक काळजांतान दिन वाचता आनी तुमच्या ह्या प्रोजेक्टाचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. देव बरें करूं. फादर, ही आमची ल्हानशी पेट फ्रॉम चॅनल 8 प्रोड्यूस बाय जॉयविन फर्नांडीस. डायरेक्ट दिल से. देव बरें करूं. तर इश्टानो, हो एपिसोड तुमी पळयलो, तुमकां दिसता दुसऱ्यांनी पळोवचो, प्लीज शेअर, सबस्क्रायब करात आनी मेवचे फुडले पावटी डायरेक्ट दिल से ऑन चॅनल 8 प्रोड्यूस बाय जॉयविन फर्नांडीस. देव बरें. Viva Goa, viva Teatris.